कुटुंबाच्यांनी अथवा एक मोहन कामत म्हणले एक अंकोलेकर ताणें एक मुंबई भितर एक इंडस्ट्रियलिस्ट आनी स्वाम्याल एक निकट एक संबंध आशिल्ले अनेक वर्ष दर वर्सा थंय रावन एक विशेष सेवा बी पावयतात. तांणी एक आमचे भितर एक विशेष रितीन सहभाग सहकार दिवंक न्हू तातूंत आर्थीक दृश्टीन मदत केली तांकां बी हांव आज याद करता. ताजे नंतर हो एक खंयचो कार्यक्रम लोकांले शिश्यवर्गांनी येवंक न्हू ताका एक संद हाडले तातूंत पार्टिसिपेट केले हांगा स्वाम्यार आशिर्वाद घेतलो स्वाम्यार सेव केली अशें म्हण केल्यार समितीन हांगा केल्ले हांगा खंयचे वेवस्था अथवा हांगा आयिल्ले लोकांक येवच्या कशें आमी अरेंजमेंट केल्ल्याक आमकां एक सार्थक जाता अशें म्हण आमकां वारणास वेवस्थापक समितीक म्हणा चातुर्मास समिती दिसता आनी ती ताजी आमकां एक ताणी लोकांन एक ताजे विशेष फायदो घेतलो आनी तांकां ताज्यान एक मॉरल सपोर्ट दिलो म्हण हांव लेखता. एक आतां आमच्या रिपोर्टा प्रमाणे मठापेक्षा 473 जाले 483 आनीक विशेष सेवा विशेष म्हळ्यार प्रत्येक 1000 वयले पळय विशेष सेवा त्यो 126 सुमार जाले म्हळ्यार ह्या इतले पुराय जावंक न्हू जाल्ल्यान आमकां म्हळ्यार लोक आमकां कितलेक एक वारणासी चातुर्मासाक हातूंत दूर आनीक ह्या पटेक रेल्वेचे अनेक वेळेक एक अनानुकूल घडटा अथवा लोकांक वेळे दृश्टीन अनानुकूल अशें म्हळ्यार ताका हाजाना अनेक लोक इतले आर्थीक बोज पडटकीच हेरांनी न्हू गेल्ले कुटुंब बसताच ह्या पटेक अनेक गांव आसा न्हू बेंगलोर सान म्हणा गोवा आसा न्हू कर्नाटक आसा न्हू पुराय अथवा मुंबय सान हेरां रावले आमकां हांगा मठार रावले कवळे मठांत रावले अथवा बाग कडेन इतर हॉटेलांत जावं दुसरे कडेन आनी कडेन स्थळ आसा पेपरां लागून घेवन बटाय हांगा तांगेर मुख्य कितें येवंक घेवन स्वाम्याले क्षेत्राचेर दर्शन घेवपाक स्वाम्याले एक आशिर्वाद घेवपाक अशें म्हण त्या एक प्रिती स्वाम्याचेर प्रिती ना आनी स्वाम्यांनी प्रीत कशी संपादन केली कांय ना कायमत आनी संचारान एक कितें लोकां भितर धर्मजागृत जावपाक आनीक मठाची जाणीव उरपाक मठाचे बद्दल मठाचे तांकां एक आमचे धार्मीक संस्कार लोकां भितर जागृत उरपाची आनीक तांणी कशी चलता कितें म्हणले बद्दल तांणी प्रत्येक गेल्ले कडेन प्रत्येक लोकांक आमगे सारस्वत म्हळ्यार कशी ते कशी तांगेर कॅरेक्टरिस्टीक कितें आनी ते कशें आमी पाळन करून उरता आनीक ताची आयडेंटिटी आमी कायम जागृत उरता तशें कशें उरता म्हणले बद्दल आमकां परत परत ताची जाणीव दिवन आमच्या समाजाक मार्गदर्शन केलें. हे सगळें तांणी स्वाम्यांनी हें करचें म्हळ्यार आमगेले सारस्वत समाज सान उरतकीची ताची आयडेंटिटी म्हणलें एक सोसायटीन तरी एक एस्टॅब्लिश्ड उरता कल्चर उरता तें अशें म्हळ्यार तांकां एक कळकळ आसा समाज आमगे बरे रितीन कल्चर्ड आसा शैक्षणीक दृश्टीन जावं इंडस्ट्रियल औद्योगिक क्षेत्रां भितर म्हूण जावं एंटरप्रायझींगा भितर म्हूण जावं नोकरी वर्गा भितर कशें तांकां कार्यक्षमतेन तांणी कशी तांणी मुखार येवपाक एक्सलन्स कशी उरपाक हाजे बद्दल तांणी स्वाम्या कडच्यान आमी मस्तींतलें आयकूंक तशें आसा आनीक स्वाम्यालें मार्गदर्शन घेवप तशें आसा आनी अशी म्हळ्यार स्वाम्यालें ही आज दिसाक हांव पुरो विशेष सांगल्या आज आनीक हांव त्या विशयान तो मस्त सांगूंक घेवन वेळें करना हाजे नंतर आमगेलें स्वागत हें करून घेवन स्वाम्यांक आमचे बद्दल इतली तांणी त्रास कावन घेवन आतां ह्या पटे तांगेर गोंया दृश्टीन तांणी एक म्हयने तरेची तांणी सांगायले आनी आज काली अथवा ते थोडे दिवसां भितर हांगा वारणासी उरले म्हणून आरामठ हांगमठ हांगा उरले अशें ना घाटां भितर आमकां तुमी पळयला तुमी एक सकल वचून येवका जाल्यार हितून करूं जाता तो आमी आज 2 पटे सकल वचून आयिल्ले जाल्यार सकाळीं स्नानाक वचून आयिल्ले जाल्यार आतां आमकां तिका पडलेली अशी म्हळ्यार स्वाम्याली एक कशें आमी एक अशें आमी ट्रेडिशनल कशें करून जाता तितलें म्हणटा पाळणार का आनी कितले दिसाक आमकां शरिरान करचें जाता त्या प्रमाणे आमी ते एडजस्ट जावन आमी करता अशें म्हणलें पोरनो तांणी पोरनो दाखोवचें किंवां तांणी उलोवन दाखोवचें अशें ना त्या विशयान ते म्हळ्यार ती एक आमी
सीइंग इज बिलीविंग म्हणल्या वारी अथवा पळोवंक येना आमी तें फॉलो करता म्हणजे सांगूंक येनो अथवा अशें न्ही थोडे आमी थोडे पळोवंक येना आमी फॉलो करता उरता त्या नमुन्याचेर बी तांणी मार्गदर्शन करून आमकां केलें ताचे बद्दल स्वामी आले ते हांव आमकां आभार मानूंक येनो म्हणजे 2 उत्तर बी हांव पूर्ण करता आतां आमी समिती वतीन स्वामी आली पासपोर्ट करतली तर आमी समिती वतीन आमगेले केंद्र कमिटीचे वायस प्रेसिडेंट आर कामत रामचंद्र रंगप्पा कामत आनी चातुर्मास समिती तर्फेन एस भट श्रीनिवास सावळाकर आमी स्वामी पासपोर्ट करता स्वामी महाराज की श्री नारायण जी स्वामी महाराज की श्री लक्ष्मी नारायण जी स्वामी महाराज की श्री दातानाथ जी स्वामी महाराज की श्री विद्यानाथ जी स्वामी महाराज की इदं फलमयादि स्थापितं प्रदस्तवादेन मे सफलावाप्तिर्भवेदेन फलितं सर्वं त्रैलोक्यं चतुराग्रः पुष्पामृतप्रदानेन सफलाश्च मनोरथाः ॐ यो वस्त्राणि देवसावसाते होरच्छिद्रामन्तवो सर्गाः तवातिरतवन्रहतानि विश्वरतेन मित्रावणासजेते ॐ आयनेते परायणे दुर्वारोऽन्विष्णीः यदाश्चरीकाणि समुद्रश्च ग्रहायमे ॐ या फलिनीर्या अफला अपुष्पायाश्च पुष्किणीः बृहस्पतिः प्रसूतास्तानो चन्तो वसाः normal.
वर्षे सुवाति सविता वगाः तम्बाघं चित्रमीमहि हिरण्यरूपसैरण्यचन्द्रकपानपाति हिरण्यवर्णः ओम श्रीरात श्रेया निर्याय योजरित्रभ्यो ददाति श्रियं सानमृतत्वमान् भवति सत्यासमितामितद्रौ ओम दीर्घतमामते योजुर्वान्धशमयुगे अपावर्तयति नाम ब्रह्मा भवति सारथिः तुम्ही पुन्हा मंत्र आता आमगेले केंद्र सभासद आनीक ह्या वर्साचे हाचे पयले जीवोत्तम पुरस्कार घेतले श्री गजानन भट हे यल्लापूर आमगे शाखा मठो तो बी थंय मठाचे आडळीत पळोवन आसाचे आनी तुमकां सगळ्यांक परिचयाचे आनीक स्वाम्याल्या आमचे भितर अगदी ते एक निकट आमचे भितर संबंध आमचे आशिल्ले आसा जेणेक अनेक प्रत्येक चातुर्मास आमचे स्वाम्याल्या खंय चातुर्मास आसतात की थंय ताणें प्रथम दिवसा किंवा अभिवंदना दिवसा ते हाजर उरगे न्हू त्यांनी ते विशेष सेवा पावयत आसाची ह्या वर्साक आता पहिले 2 कार्यक्रमाचं नियोजन शकलाची आज ह्या पटे कार्यक्रमाक पावयत आसाची तांकां एका मठा बद्दल आनी स्वाम्या चातुर्मासाचे अथवा स्वाम्या बद्दल अशी एक तांगेर विचार मानका तुमी आमकां ताणें दवरपाची तांकां विनंती करता तशिले सगळे सद्भक्त स्वामी भक्त गुरुभक्त देवभक्त त्या सर्वांक नमस्कार करता एक 2 विचार हांव व्यक्त करता भटमामान सांगितले सारखे हो एक ऐतिहासिक चातुर्मास आहे आम्ही आज आमगेले प्रप्रथम मठाधीश श्रीमंत नारायण स्वामी महाराजाक वंदन करता आणि याद करता त्या स्वाम्यान जे एक मठस्थापना बद्दल तांकां आमगेल्या काशी राजान जो जाग दिलो आणि तांकां अभूतपूर्व तपस्या शक्तीशील गोतुर्य भाव आसा की हांगा ते पंचगंगा घाटात कार्तिक स्नाना वेळार ते सकाळी ध्यानासक्त जावन आशिल्ले आणि कार्तिक महिन्यात राजकुटुंब राजकन्या राजपरिवार सहित हांगा स्नाना केला
कार्तिक स्नानाचे महत्व बरे पुण्यवंत बरे पुण्यकार तेन्ना ते राजकन्येले एक भांगराचे जे कंकण की